पण आमच्या गावात सगळी जमीन लोकांची गांवकारांची गावाची ही जमीन आमची सरकाराची नाही. ही नालायक कोणाच्यानच काढून जायना विकूंक जायना आमची जमीन. आणि जोरी तर ब्राझिलाच्या लोकांच्यान आपली जमीन हाता भायर गेल्ली ती परती हाडूंक जाता जाल्यार गोंयकारांच्यान कित्याक जायना? हॅलो वर्राद गोंयकारा, गोंयची परिस्थिती चल्ल्या त्या प्रमाणे थोड्याच तेंपान वर्राद गोंयकार आपल्याच गोंयांत दुसऱ्यांचे गुलाम जावपाचे आसात. तरी आसतना सुसेगाद गोंयकार म्हाका कित्याक पडलो आनी जायते गोंयकार पयशे करपाक बिजी आसात. चड करून आवय बापूय, येस पेरंट्स, फाल्यां आपल्या भुरग्यांक बरो फुडार मेळचे चिंतून त्रास काडून इल्ले सुबेज पयशे करूंक सोदतात. पूण जरी तर फाल्यां आमच्या लागीं पयशे आसतले पूण आमच्या भुरग्यांक आपल्याच गोंयांत रावपाक सुशेग ना जाल्यार ते पयशे आसून फायदो कितें? फाल्यां आमच्या लागीं पयशे आसतले पूण आमच्या भुरग्यांक आपल्याच गोंयांत एक घर बांदतलो जाल्यार जमीन ना. जमीन आसलेली ती विकल्या आनी भायल्या दुडवांकारांनी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट बांदल्यात. आनी त्या प्रोजेक्टान जी फ्लॅटां येयल्यान तांचो प्रायस लाखांचेर उरोंक ना, क्रोरांनी जाल्लो आसा. आनी हे म्हारगायेक लागून जी भाव भयणी ल्हान आसतना एकामेकाच्या मोगान भोंवताली ती आतां माय पायचें जे इनहेरिटन्स आसा ताचे वांटे करपाक एकामेकाचेर मारामारी करूंक लागल्यान. इतलेंच न्हय, ही म्हारगाय आनी फुडें वचपाची आसा. फ्लॅटांचो प्रायस हाता भायर पावपाचो आसा आनी आमच्या गोंयकारांच्यांनी फ्लॅटां घेवपाक तांकां परवडचें ना. ताका लागून आयज जी ल्हान आसतना भाव भयणी एकामेकाच्या मोगान भोंवतात ती फाल्यां माय पायच्या घरांचे वांटे करपाक म्हारगायेक लागून एकामेकाचो जीव काडपाक तयार आसतली. आनीक एक खबर, गोंयचें जे एजिंग पॉप्युलेशन आसा म्हणजे 65 एंड एबाव ताची पर्संटेज सद्याक 13% आसा. आनी जे कोण एक्सपर्ट आसात ते प्रेडिक्ट करतात आनी थोड्याच तेंपान हे जे एजिंग पॉप्युलेशन 13% आसा ते 46% जावपाचें आसा. म्हणजे आयज जी 15 वर्सांची भुरगीं आसात ती आनी 50 वर्सांनी 65 वर्सांची जातली. आनी द बर्थ रेट इज डिक्लायनिंग. 2024 the growth rate of Goa is only 0.51%. आणि sustainable growth rate गोंयांत at least 2% तरी असपाक जाय. In that scenario, can you imagine the pressure that will create on public spending and welfare? म्हाका कित्याक पडला 1967 गोवा ओपिनियन पोला टायमार आमच्या जाणटेल्यांनी म्हाका कित्याक पडला म्हणोंक ना. तोरेच्यो परिस्थिती गोंयकारांचेर येवपाच्यो आसा आनी सगळ्यो चड करून गोंयकारांच्या नेणारपणाक लागून आनी थोड्यांच्या आशेक लागून ग्रीड इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट. आनी गोंयची जी जमीन आसा चडशें ताका लागून जाता. आनी जरी तर गव्हर्मेंटान ऑ पॉलिटिशनांनी गोंयकारांची परिस्थिती अशी करून दवरल्या जाल्यार गोंयकारांक आनी उपाय उरला कितें? हाचेरूच एक गोंयकारां मुखार आमी एग्जाम्पल दवरता. ब्राझील लेगो दे माइना हो एक गांव गोंयचे भाशेनूच आदी जे गोंयकार आपल्या गांवांनी सुशेगाद रावताले तेच भाशेन तांचो एक गांव आसलो. शेतां, भाटां, दोंगर, रानां. पूण सडनली 1970 वर्साक तांच्या गांवांत गव्हर्मेंटान येवन मिलिटरी ट्रेनिंग बेज बांदली आनी उपरांत ते गांवचे लोक आनी ते मिलिटरी लोक तांचे मदें कॉन्फ्लिक्ट सुरू जालें.
मिलिटरी लोक त्या गांवच्या लोकांक एक्यूज करूंक लागले की ते तांची जमीन एनकरेज करतात म्हणून. तेन्ना एक गांवचो मनीस फुडें सरलो आनी चिंतपाक लागलो, वेट अ मिनिट, हे गांवांत पयलो कोण आसलेलो? मिलिटरी पयली येयल्ली, आमचे जाणटे पयले रावताले, आनी मिलिटरीन वो गव्हर्मेंट जमीन घेतल्या जाल्यार ती कोणा कडच्यान घेतल्या? अशें तांणी थोड्या गांवच्या लोकांक एकठांय केले आनी उपरांत ते कोर्टांत गेले. आनी कोर्टांतूय तांकां कॉन्सियन्स आसलेलो आदोगाद मेवलो. आय विल रिपीट, तांकां कॉन्सियन्स आसलेलो आदोगाद मेवलो आनी कॉन्सियन्स आसलेलो जैजूय मेवलो. आनी ओतुंबरांत 2017 तांचे फ्रीडम जे हाता भायर गेल्लें तें तांकां परतें मेवलें. वाचून दाखयता. द पीपल ऑफ लागो दे महिना won their battle and secured their territorial rights in October 2017. This victory allowed them to continue living in harmony with their traditional lands and practices. आणि जोरी तर ब्राझीलाच्या लोकांच्यान आपली जमीन हाता भायर गेल्ली ती परती हाडूंक जाता जाल्यार गोंयकारांच्यान कित्याक जायना? आणि जोरी तर जाता जाल्यार हे कोण करतलो आनी केन्ना? And if not us, then who? आता हांवें जमीन म्हटल्या आनी ह्याच विशयाचेर आज भासाभास करपाक आज आमच्या मदें फादर विजितासांव आसा. वेलकम फादर. फादर विजितासांव ताची तुमकां चड वळख करून दिवपाची गरज ना. हे जमनी विशीं तुमच्या फादराक भरपूर नॉलेज आसा, स्पेशली कोमिदाद लँड. फादरान हे कोमिदादीचेर एक बुकूय बरयला. त्या बुकाचें नांव गोवन विलेज कम्युनिटीज. फादराक उडगास आसा जाल्यार नको, आमी जेन्ना मारगांव कोमिदादीचेर अवेरनेस केल्लें तेन्ना जायते बूक हाडले आनी ते फटाफट काबार जाले, निघून सगळे काबार जाले. आतां ते कोणाकूय जाय इंट्रस्ट आसा जाल्यार खंय मेवतले? ते कॉन्फिडंटान आसतले. मारगांव कॉन्फिडंट बुक स्टोर, थंय ते कोणाकूय इंट्रस्ट जाल्यार तांच्यांनी हे घेवचे जाता आनी हातूंत कॉम्प्रेस करून आमची आदली जी नॉलेज आसा ती जायत्या तरणाट्यांक खबर ना ते हातूंत मेवता. तशेंच फादर न्यूज पेपरांचेरूय जायते आमचे गोंयचे जमनी बाबतीन बरयता. तशेंच तो सांत इस्तेवां कोमुनिदाद ताचो प्रेसिडेंटूय आसलो आनी ह्याच्या प्रमाणे फादरा कडेन जी नॉलेज आसा ती आतां तो आमच्या तरणाट्यां मदें शेअर करूंक सोदता. थँक्यू फादर फॉर युअर दिस शेअरिंग युअर इनसाइट. नाउ बिफोर गोइंग इनटू द क्वेश्चन्स, फादर, व्हॉट वॉज अ स्पार्क टू रायट ऑन दिस कोमुनिदाद? कोमुनिदादचेर बरोवपाक तुका इंट्रस्ट कसो आयलो? म्हाका हो इंट्रस्ट येयलो जेन्ना तुमकां खबर आसा फादर बिस्मार्क आमच्या गांवांतलो तो गोंयांत झगडटालो हांगातली जमनी खातीर आनी तो आमच्या गांवांत प्रेसिडेंट जाल्लो कोमुनिदादीचो. तो मेलो आनी तो मत लोकांनी म्हाका परसान थंय घातलो ताच्या जाग्यार. हांव घेवंक सोदिनासलो पूण ताणें परसान घातलो म्हणून. तेन्ना म्हाका चडलीशी कांय खबर नासली. हांव जाणासलो आमी गांवकार म्हणटा ताका जेवण येतालो आनी आमी गांवकार इतले दोन वस्तू जाणासलो. म्हाका त्या जाग्यार पडटा हांवें शिकचें पडलें सगळे ऑर्गनायझेशन म्हणटा तें मला व्हड कोमुनिदादीची रिस्पॉन्सिबिलिटी. हय, म्हणजे त्या सतां हांव शिकूंक लागलो आनी हांवें पयलें इतली आमची गिरेस्तकाय आसा आदल्यांनी आमकां दवरलेली आनी तरी आसतना आमी भिकारी जाल्ले आमच्या गांवांनी. हांव ते मदीं कधी शिकता शिकता म्हाका कितल्योच वस्तू कळोंक मेळ्ळी. तरी खातीर आमकां दर एका गांवांत इतली जमीन आसा. घरां बांदूंक आमकां कोमुनिदादीन जमीन दिल्या. सगळीं घरां आहा तितली कोमुनिदादीन जमीन. मागीर आमची शेतां आहा तितली कोमुनिदादीन, बांद आनी सगळीं खाजनां आहा तितली कोमुनिदादीन. सगळो गांव म्हणटा तो कोमुनिदाद विलेज म्हणटा ती, गांवकारी विलेज म्हणटा ती सगळी कोमुनिदादीची, म्हणजे गांवच्या लोकांची, सरकाराची न्हय. इतले आमचे लागीं आसतना आमीच कोण आमी नफो जाले आयज. ताका लागून आमचे सगळे प्रॉब्लेम जाले. हांवें कधी कधी शिकता शिकता आनी म्हाका इंट्रस्ट आयलो आनी शिकत रावलो. त्याच वस्तूंत हांव केन्ना केन्नाय बरयताय ह्या वस्तूंचेर. एका बुकूय बरयलो आनी मागीर बरयताय दिसता काडटा काडटा वस्तू जमनीचेर देखून आमची जमीन काडटाचेर. तो म्हजो वावर जावन गेलो. अजून हांव शिकता. आता फादरान सांगला त्या प्रमाणे आफ्टर फादर बिस्मार्क the most important thing was father took the responsibility. If we are thoughtful and committed, change is possible. आता प्रश्न विचारता तुका,
एक कोमिदाद हातून ऑलरेडी रफली एक्सप्लेन केला मिनींग ऑफ कोमिदाद आनी त्यो एक्झिस्टन्स कश्यो जावपाक पाहिजे. आमकां इतिहास आसा तो मिलेनियम म्हणटा आमी इंग्लीश कोंकणी भाशेन शेकड्यांचे शेकडे म्हणजे मिलेनियम म्हणटा मिलियन ऑफ इयर्स मिलियन्स ऑफ इयर्स न्हू. आनी आमच्या गोंयकारांचो इतिहास सुरू जालो 11-10 मिलियन आदी जेजुयांच्या आदी संवसारांत. जेन्ना आमच्या गांवांत ते पयलेच ब्रॉडकास्ट म्हणटा ते येयले मनीस आफ्रिकाच्यान ते हांगा पावले आनी तांणी आपले हंटर गॅदरर म्हणटा ते तांचे जिवीत काडले आपले ते तांचे काबार जाले बोकड्यो गोरवां हे करपाचे आनी ते सेटल जावंक आयले तांकां. आनी तेन्ना तांणी पळयले सगळे झाडां झांपां सगळीं रावंक जायना इनहॅबिटेबल प्लेस आनी ते तेणे बेडून सगळे जाग्यार घातले. मागीर ते आपणाक जर एका गांवांत पावले ते गांव त्याचो जालो प्रॅक्टिकली. तेन्ना राजपाचे कोण नासलो. प्रत्येक गांवकार म्हणजे ते गांव कोन्नारो जाणी ओरिजिनली पयलेस्तान हो गांव वसयला वयर काडला. शेतां गांव मागीर बांद सगळें तांणी केलां पोस्ट करून. हय म्हणून पोस्टा वरवीं तांणी सगळें बसोवन आमकां दवरला पूण आमी ते आयज पाड घालना. म्हणून तांणी इतलो वावर केला तो आमी आयज पाड घाललेलो. आतां सांग सोदता ते हिंगा पयले सुरू जाताना सगळ्यांक तुमकां जिविता वाडा ते एका गांवांत येयले जाल्यार दोंगराचेर काय केले जाल्यार तांणी बरोबर जिवचे पडटले इन कम्युनिटी समुदाय म्हणटा ते आमी उतोरायज वापरता ते तांणी एकामेकाच्या आदारान जिवीत चलोवचे पडटले. कित्याक पयलेच येयले म्हणटा ताका आडकडी खूब आसल्यो आनी आडकडी जावन आसल्यो पयल्यो ताका रानवट मोनजाती हांव घेवंक सोदताले ते सगळ्यांनी एकठांय जावन तेजेर झुजूंक जाय आसलें. मागीर जड मोडयले जाल्यार तांणी उमट्यो तांच्यो उबोन वयताल्यो ते परतून बांदूंक जाय आसलें भुरग्यांक जाणट्यांक सगळ्यांक रावंक मेळपाक आनी ताकाय. आनी गांव भायले लोक येवन ते एका गांवांत सेटल जाले न्हू. तेणी आपलो गांव केला. दुसरे गांवचे लोक येवन दुसरे जॉब येवन ताका भायर घालूंक शकताले कॉन्फ्लिक्ट धांवडांक सोदताले. म्हणून तेजी ताचे लागीं बरोबर झुजूंक जाय. हे सगळे मुद्दे म्हणटा ते ताका लागून तांणी सगळे बरोबर रावचे पडटाले बरोबर जिवचे पडटा एकामेकाक हाताक दिवचो पडटालो. ते ताची कम्युनिटी लायफ म्हणटात ते जावन गेले. आनी ते तांणी आमकां दवरले. तेणी कितें केलें ते उदक आहा थिंगा सेटल जाले आनी गांवांत फॅमिली आहा त्या प्रमाणे तांकां जमीन वांटून दिली. तूं हिंगा राव तुमची फॅमिली व्हडली तुका मातशी व्हडली दिता. धाकटी फॅमिलीक मातशी धाकटी दिली. रोय झाडां रोय कितें बसय टेंबे घाल कितें घाल खुशाल जिये. मागीर खाजनां आहली शेतां आहली दुसरी शेतां आहली ती तांणी वांटून दिली. तूं रोय फॅमिली व्हडली जाल्यार ताका व्हडलो जागो दिलो. तांणी ते रोवन सगळे फॅमिलीचे उदरपासून करूंक जाय. ते एकामेकाच्या आदारान जियेताले एकामेकागेर काम करप वयताले. तेन्ना कोण कांय फारीक करनासलो. एकामेकाक आदार दिताले कितें कडेन इन कायंड म्हणटात ते कितें ते कडेन कितें दिताले ते. पूण असलें ताचें जिवीत जावन गेलें. आनी तांणी ते आमकां एके भाशेन इतल्या शेकड्यांचे हेरिटेज म्हणटा ती दवरल्या. आतां ते जशें आमी म्हणटालो पयले ताका जिवीत खूब आवड आसलें. ते जांपा खातीर झाडां रानां खातीर सगळे खातीर ताका रावपाचो जागो करूंक जाय तो तांणी केलो. मागीर तांणी पयले उदक सगळ्याक भरना सुकते पाणयार ते सगळे बाट पडटा आमच्यानी हिंगा शेतां करूंक जाता. ते बांद घातले आनी बांद घालून सुरू केले तेणी 5 मिलियन म्हणटा आमी बिफोर क्रायस्ट. ते करून करून घोट केले तेणी 3 मिलियन बिफोर क्रायस्ट. पण आमकां इतलो इतिहास आसा शेकड्यांचो मिलियन म्हणटा तितलो म्हणटच. आनी इल्ली मांडावळ सुरू जाली त्यांची एलिमेंटरी म्हणटा आमी भाशेन 5-4 शेकड्यामध्ये जेजुयांच्या बिफोर क्रिस्टियन इरा म्हणटच हे सगळी मांडावळ एलिमेंटरी कितें जावन गेली ती केली आनी हे सगळे आमकां तांणी दवरले.
आता आपण राजा येयले तेन्ना राजा कोण नासलो. 3ऱ्या शेंकड्यान राजा दिश्टी पडले. पण ते अशोक एम्पायर म्हणटा तो ताची राजवटी ती नॉर्थ इंडिया ती श्रीलंका पासून जाताली. आणि ताचो एक बरो राजा आसलो त्या काळार्थान ते भाशेन ताणें सगळ्यांक बरे भाशेन वागयले. आणि खंयच्याच राजान पुर्तुगेज कबार जावं भास सच्चा दी मुद्यान जे राजा येयला 5 डायनास्टीज म्हणटा ती येयल्यात आणि केन्नाच कोणेच म्हणूंक ना ही जमीन गोंयची आपली म्हणूंक ना. तेणी मानून जेन्ना जमीन लोकांची थ्रूआउट इंडिया गोंया भायर सगळी जमीन सरकाराची, गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्सेप्टिंग सम पार्ट्स ऑफ आसाम, मणिपूर, नागालँड हिंगा जमीन लोकांची आहा थोडी. तर आमच्या गोंयांत सगळी जमीन याची लोकांची गांवकारांची गांवाची. म्हणटच ही जमीन आमची सरकाराची न्हय. आता सरकारान आता हायवे एक्वायर केलो तेन्ना ताच्या नांवार जातले. खरें म्हणल्यार एक्वायर आमच्या गोंयांत करूंक जायना, पण कितें जावं तें केलां ते त्यांच्या नांवार आसतले. पण उरलेली जमीन सगळी गांवची बार्देस सालचे जंय गोविंदादी विलेज हा तितली जमीन गांवकारांची गांवाची, नॉट ऑफ द गव्हर्नमेंट. तूं सांगता त्या प्रमाणे शिमऱ्यांनी वर्सां पयलीं मिलेनिया there was a sense of community. There was a distribution of resources and opportunities equally, right? सगळ्यां भितर ते प्रमाणे तेंगेले ते एकवट गट आसता, ते कितेंय करूंक शकता, रायट? That was a nice thing. आणि आता हे आमच्यानी करूंक जाता काय? Redistribution of resources and opportunities equal to everyone. Then we can make a difference. आता फादर दुसरो क्वेश्चन, ह्यो कोणीदाद कित्याक फॉर्म जाल्यो आणि व्हॉट वॉज देयर ऑब्जेक्टिव्ह? बरोबर, एकामेकाच्या एकांत जेवच्या एकामेकाच्या आदारान देवायचे पडटाले. ओके. त्या काळांत तेणी ते समुदाय म्हणटा तेल्लो ल्हान ल्हान गांवचो जमो, दर एका गांवचो सेपरेट जालो. 5 नासलो म्हणून तेणी आपलो गांव चलोवचो पडटालो. सगळे एवरीथींग, लँड, शेतां म्हणजे जमीन, शेतां आणि गव्हर्नन्स हे सगळे ताणीच करचे पडटाले. कोण 5 नासलो, समजलो न्हू. 5 येयले ताणी पासून तेणी पयले सिस्टम बरी आहा. आपण कित्याक करता पुर्तुगेजान पासून तेच केलें. तेणी आपल्या हातीन गांव घेवन, समजलो न्हू. तुमी कितें दितात तें दियात. गोंयकारांच्यान एज अ कम्युनिटी हिस्ट्री आसा, एकवटान रावपाक जाता आनी उदरगतूय करपाक जाता, रायट? ओके. आता व्हॉट आर द एसेट्स ऑफ दिस कम्युनिटी? एसेट म्हणजे पहिले आम्ही म्हणटा जमीन, लँड. येस. इट इज अलोदियाल उतार वापरलेले आहा ते अलोदियाल. अलोदियाल तुझे सेपरेट करूंक जायना. ओके. तुका लिंक, समजला न्हू. तूं आनी जमीन सेपरेट जायना, समजला न्हू. उतार सारकें उतार म्हणटा ते अलोदियाल. आयडेंटिटी. इट इज इनअलायनेबल. समजलो न्हू. ते कोणाच्यानूच काडून हाडूंक जायना, विकूंक जायना आमची जमीन. ते मागीर कशें जाता आसा, पण विकूंक जायना. म्हणून आनी लँड आनी गव्हर्नन्स आसले तेन्ना, म्हणून आतां ते 5-8 हातान गेला न्हू. ते एसेट्स म्हणून ते आनी एसेट म्हळ्यार इन्कम येतालो, हेचो इन्कम इनेबोर्ड म्हणटा आमी न्हू. शेतांची शिदाव, मागीर कितें दुसरे हे आहा बांदाचेर कितें रोयताले, माणसो आसल्यो, माणसो, शेतां नुस्त्याचो हे येतालो तेका, माणसांचे पावणी जाताली. तारी आसल्यो त्यो कुमदादीच्यो आसल्यो. रिव्हरान हे आहा जाल्यार दुसऱ्या गांवांत वचूंक जाय जाल्यार तारी कुमदादीच्यो आसल्यो. मागीर कितें म्हणटा ते दुसरे आंबे, पणस कितें ते पावणेक घालताले वर्साच्या वर्सा, जे कुमदादीचे आसले ते पावणेक घालताले. हय. आनी शेतां व्हडली भाटां कोणाक दिल्या, भाटकार म्हणटा आमी ते. भाटकार म्हणटा जमीन तांची न्हय, त्याची जायना केन्नाच. कुमदादीन दिल्ली आनी कुमदादी ते फारीक करताले.